प्रेज द लॉर्ड मुझे नाम हेलेन लोबाम कुलशेखर जी एक दोन तीन महीना पहले मुझे हिमोग्लोबिन कंडापटे डाउन जाऊन यूरिक एसिड कटीन चढ़ जाले पूण हांवें डॉक्टराशीन वखद केलें जाल्यार सोम्या कडेन सर पातयेणी दवरून मागोंक सुरू केलें आनी परच्या दिसा गेल्या त्या हप्त्यांत मुझे हिमोग्लोबीन चड जालां आनी युरीक एसीड कंप्लीट उणें जालां त्या देखून देवाक हांव वर्गां दिता तशेंच परच्या तीन हप्त्या पयले ब्रेस्तार दीस म्हजें एक रेकॉर्ड आसलें फायल भायर पडलें पूण राती न्हिदतना हांवें चिंतलें आज सकाळीं उठून हांव मागण्याक वचना फायल सोदूंक येतालीं म्हणून हांवें चिंतून न्हिदली पूण त्या राती म्हाका खंयचेंय टेंशन आसलें न्हीद पडनातलें पूण त्या दीस बरी न्हीद पडली सकाळीं सुटसुट जाण उठून परतुनी हांवें चिंतलें फायल सोदूंक येता म्हणून पूण म्हाका एक मतींत एक चिंता पयलें पयलें मागण्याक वच तुजें फायल मेळटलें म्हणून त्या देखून हांव ट्रिनिटी घराक मागोवंक आयली मागोवन हांगा तावन सिदा हांव खंयसर गेल्ली एक पांच स कडेन गेल्ली तशें एक दोन तीन कडेन येता आसतना म्हजें फायल म्हणलें त्या देखून देवाक हांव वर्गां दिता तशेंच म्हजी आवय ल्हान आसतना सरल्या सुमार सावरदोमेर एप्पतान सरली म्हज्या आवयचें डॅथ सर्टिफिकेट येदवळी आमच्या हाताक मेळोना सुमार तेंपतना हांव ट्राय करता कित्याक म्हळ्यार म्हजी भाव भयणी पुरो काजार जाल्यात हांव एक अमकार आसल्या वरवीं आमच्या आवयन करनरली आस्त एक मोगान वांटे जायचे म्हणून म्हजी आशा पूण आमच्या आवयचें रेकॉर्ड जावं दी कितें जावं दी ना पूण म्हजो बापूय सरोवन 10-12 वर्सां जालीं त्या देखून हांव तुमचे लागीं उपकार मागतां म्हजी एक आवयची डॅथ सर्टिफिकेट मेळूंक मागीर कांय कितें म्हळ्यार आमचें जाग्याचें रेकॉर्ड कितेंच ना इल्लेशें आमी काडलें तेंय फायल एक थोड्या तेंपा पयलें खंय पडलां म्हणून करतना त्या देखून हांव तुमचे लागीं विनंती करतां आमचे खातीर मागा आनी आमच्या सकट कुटुंबांनी सांगातां मेळोवन ती एक आस्त मोगान वांटून काण येवंक देव आमकां सुमेज तांकां आदार दिवं दी म्हणून तुमी मागताल्यात म्हणून पातयेतां